Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Purur. Book your seat today. Limited seats available. अखिल भारतीय कामगार आणि शेतकऱ्यांचे आंदोलन आम्ही 12 तारखेर ब्रेस्तारा दीस आम्ही सगळे गोंयच्या कामगारांक उलो मारला. एक दिसाचो देशव्यापी संपा बरोबर आम्ही त्यांतोच तामीळ जावया आणि ते सकाळी 10 वाजता कदंबा बस स्टँड आसून आम्ही पणजे आझाद मैदानाचेर मिरवणुकी काढून आम्ही जमतले. या सरकारान कामगारांक आणि कामगार वर्गाच्या फुडाऱ्यांक स्टेक होल्डरांक जावं एम्प्लॉयर जावं एम्प्लॉई तांकां कॉन्फिडन्स घेयनासतना तांणी ह्यो 4 काळे कायदे म्हणटा आमी 4 लेबर कोड काडल्यात. ताका लागून आमी निषेध म्हणून आमी हो संप पुकारला which affirms that we do not want those 4 labor codes. Withdraw the 4 labor codes. शेतकऱ्यांक लीगल गॅरंटी दिया ऑफ MSP. अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक 1000 रुपया वाडयता म्हणलेले तेही कांय करूंक ना. ह्यो सरकार भिजकोरो सरकार, ह्यो सरकार लाबाड सरकार. This government of Pramod Sawant, Dr. Pramod Sawant is a corrupt government. आणि ह्या गव्हर्नमेंटाक लोकांनी भायर मारपाची गरज आहा. आज जिते आहात कामगार म्हणून ह्यो सरकार एजमा लायता. होल्ड द इंडियन लेबर कॉन्फरन्स.